Pantuka santanton bokta Tuji dek watek uzwad bawad tyang Tuja paulani solon Krista sarki zang Dhaad mazat sargi taun bapa Tuja paulani solon Krista sarki zang Udupi dies zicha कुंदापुर वाराड्यांत आसच्या केरेकट्ट्यांतल्या असर्यांगार सांत अंतोनींच्या पूण शेतांत जून म्हयन्याच्या 13 वडू दाबाजान सांत अंतोनींचे वार्षिक महापरबेचो संभ्रम चलतलो. ह्या संभ्रमांक हांव बाप सुनील वेगस ह्या पूण शेताचो रेक्टर तुमकां मोगाचें आनी वत्तायेचें आपोवणें दिता. त्या दिसा सकाळीं 10:30 उडुपी डिएसिसीचो बिस्प अधिक मानाधिक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो संभ्रमीक मिसाचे बलिदान भेटयतले. फेस्ता दिसा सकाळीं 8:30 कन्नड भाशेन सांत पियूस दव फिरगज पियूस नगर हांगासो फिरगज याजाक मानाधिक बाप आल्बर्ट क्रास्ता आनी सांजेर 4:00 कोंकणी भाशेंत अत्तूर सांत लॉरेन्स बाजिलिका पूण शेताचे रेक्टर भोव मनाधीक बाप आल्बन डिसोजा मिसाचे बलिदान भेटयतले. फेस्ताक तयाराय जावन जून 10, 11 आनी 12 तारखेर 3 दिसांचो त्रिदुम आसतलो. त्रिदुमेच्या हरियेका दिसा सकाळीं 10:00 आराधन उपरांत 9 मीस आनी विविध गरजां खातीर विशेष मागणी आसतली. त्रिदुमेच्या दिसांनी तशेंच फेस्ता दिसा हजर जावच्या सर्व भक्तिकांक जेवणांची मांडावळ आसतली. येया कुटुंबा समेत फेस्ताच्या संभ्रमांत वांटेली जाया. सांत आंतोनीचे विनवणेन देवान केल्ल्या असर्यांक अर्घां दिव्या आनी सांताची मजत आमचेर सदांच आसच्याक मागया. आयच्या मिसाचे इरादे हे परी आसात. अर्गाम मिसावन दितात डॉक्टर विणा हॉस्पेट शॉन आयोन्ना आनी रेनविक मेंडोन्सा तल्लुरु चार्ल्स रेबेरो आनी कुटुंब मुंबय फेलिक्स रेबेरो आनी कुटुंब मुंबय क्रिस्टन रॉड्रिगस आनी कुटुंब मुंबय एल्ड्रिश रॉड्रिगस बार्कोरु ऑल्विन कोता बसरूर रीटा डिसोजा आनी कुटुंब तोट्ठाम थॉमस डिसोजा आनी कुटुंब कोळलगिरी वायलेट डिसोजा आनी कुटुंब कोळलगिरी लैलेश आनी शिल्पा फेर्नांडीस सोराबा एरिका सलोमे आनी इयान सिनोन मस्कुरेनस सुरतकल अनिता डिसोजा सुरतकल सिल्वन आनी जॉयस हॉर्ता नुवेम गोवा चिन्नम्मा कुरियन जडकल रॅनियल डिसोजा कुंदापुरा फाल्यांच्या दिसा ताच्या जल्मा दिसाच्या संदर्भार मायकल डिसोजा जयपुरा प्रवीण डिसोजा मुडबेळ्ळे
Robert Cynthia Barretto Basruru, Vincent D'Souza Anikutam Mumbai, Dinesh Preeti D'Souza Kandluru, Roshan Rebello Uppinakudru, AJ Matthew Karkadu, Sant Anthony Pangadu Angalli, Irene D'Souza Kundapuru, Oswald Shanti Karvalo Kundapuru, Sonali Karvalo Kundapur, Arvin Karvalo Kundapur, Shanti Maskarenas Kemadi, Rita Grass Anikutamo, Mumbai, Elucius Nazareth Bindur, Richard D. Almeida Brahmavar, Simplan D'Souza Kandlur, Victor Rodriguez Anikutam Pius Nagar, Joseph D'Souza Anikutam Mumbai, Rohan D'Souza Anikutam Mumbai, Basil D'Souza Balkuru, Milin Santa Lopez Honnavar, Bachil D'Souza Balkuru, Ronald D'Souza Vasangadi, Marinath Minil Lopez Honnavar, Linus Codras Barkur, Lancy Codras Barkur, Kirti Sheryl Rebello Basruru, Lancy Pinto Anikutam Brahmavar, Isidar D'Souza Koni, Cyril and Charlotte Pinto Anikutam Mumbai, Lini Amesh Assam, Gregory D'Souza Kundapur, Philip Usha D'Souza Basrur. Ya Iradyampasotu. Yemisachem Balidan Ame Betetam, George Mersin D'Souza, B.H. Basruru, Melvin Oliveira Padukone, Erika Solome and Ian Sinon Maskarena Suratkal, Myril Sheryl Carol and Benedict Maskarena Karkal, Alice Loba Karkal, Gavin D'Souza Bijay. Anchatmyapasot, Yemisachem Balidan Ame Betetam, Devadin Valerian Montero Chatmapasut Mistita, Arun Montero Bachpe, Kutman Devadin Zalya Sanampasut Mistita, Irene D'Souza Bachpe, Devadin Elias Maskarena Sacha Atmagatir Mistita, Delphin D'Souza Aningalli. Bapache, Aniputache, Anipovitra Atmianche Navi. Amcha Sumyan Jesu Krista Chikurpa. Deva summog ani pavitratmyaso ekvot tumche sove asu tumcha sove asu mogal bavandane baininno pavitra atmyanchi mazat jizun amka basailele asa ani ho pavitra atmo divche katiris jizu आमचे सोडवणे खातीर कुरसार मेलो जिवंत झालो पुनर्जिवंत झालो आणि सरगार सोडलो आणि बापा खुशी तो गेलो आमका पवित्र आत्म्यांक दिवचे खातीर पवित्र आत्म्यांची सकत आमका लाभचे खातीर हे पवित्र आत्म्याचे सक्तेन आमका सदांस बर या पवित्र आत्म्याचे प्रेरण आमका सदांस लाभय आणि आमचे जीवित ते सदांस सोलून वर म्हणून हे मिसाचे बलिदान भेटयत असताना आम्ही माग्या आमच्या मागण्यांक आमकां बळवंत रितीन सांगात दिता या पुणशेताचो पात्रोन सांत आंतोन आमच्या मागण्यांक ताचे मागणे मेळटा तेदना आमचे मागणे इतले बळादीक जाता की जे कितें आमी मागतांव ते आमकां फावो जाता देवाचे वट कृत्य आमचे जिणेंत आमी पळोवंक शकतांव तर सांत आंतोनीची मजती आमचेर सदांच आसूं दी म्हणून मागून देवाचो आधार सोदून हे मिसाचे बलिदान भक्तीन आनी एका काळजान आनी एका मनान आमी भेटोव्या हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पदकां उळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातके सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो
मुझो गुन्या उसारून संगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट अधरून आनी बरें सोडून हांवें जायतें पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव ओड अपराध ह्या पसत भगवन सदांच हांव कुवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमचे काकुळत करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां सस्नांच्या जिवितांक पावूं. आमीन. सुम्या काकुळत सुम्या काकुळत काकुळतकर क्रिस्ता काकुळतकर सुम्या काकुळतकर सुम्या काकुळतकर महिमा देवा कोण सर्गे आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सर्वेस्पोरा देवा सर्गेच्या राया सर्पद्वेदा देवा तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दीन वासता तुझ्या तो वैभव बापासून आम्ही तुका वागणता सोमिया जेसू प्रेस्ता बापाच्या एकल्यास भूता सुमिया देवा देवाचे शेळीये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुळतकर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून गे कित्याक पवित्र सांगाते देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया. सर्वेस्परा सस्नांच्या देवा तुवें पदवाच्या भगवंत आंतोनीक खऱ्या बावर्ताचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलो ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळे आमच्या गरजांनी ताजे मजत आमकां मेळ्ळू आमच्या सुम्यांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सस्नांच्या सस्ना धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी फिलिपी शहरांतलो लोक संगता मेळून पावलो आनी शिलाचे गुन्हे माडी लागलो. अधिकाऱ्यांनी पावलाची आनी शिलासाची आंग वस्तूर पिंजून काडयली
आनी तंका रोतानी मारूंक लायले। तंका सबार मार मारतस तांणी तंका बंदेंत घाले आनी सत्रायेन तांचो फारो करूंक बंदेच्या अधिकाऱ्यांक हुकूम दिली। तसले हुकूम मेळटस ताणें तांकां बंदेच्या भितरल्या कुडांत चेपले आनी तांच्या पांयांक कोडे घाले। सुमार मध्यान रातीर पावल आनी सिलास मागणें करीत देवाची स्तुती गावन आसले। हेर बंदिवान कान दिवन तांकां आयकतले। तेद्वा एकसाणें एक कठीण भूंय कांपली आनी बंदेसाळाची बुन्याद हल्ली। तक्षणच दारवाटे सक्कड उक्ते जाले आनी बंदिवान्याचो सांकळी तुटून पडल्यो। बंदेसाळेचो अधिकारी न्हिदेंतलो उठलो आनी बंदेसाळाचे दारवाटे उक्ते आशिल्ले पळोवन बंदिवान सक्कड सुकोन धांवल्यात म्हणून चिंती लागलो। देखून आपली तलवार भायर काडून तो आपलो जिवघात करचार आसलो। तितल्यार पावलान ओडल्या ताळ्यान बोब मार म्हळें, तुज्या जिवाक कांय वायट कन्न घेनाका, आमी सकड हांगाच आसा। हांव बंदेसाळ्याच्या अधिकाऱ्यान उजवाड हाडायल्लो आनी भितर धांवन तरतरान पावलाच्या आनी सिलासाच्या पांयांक पडलो। उपरांत तांकां भायर आपोवन हाडन ताच्या लागीं ताणें विचारलें, मानेस्तानो बचाव जायचे जाल्यार हांवें कितें करी जाय? तांणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर भवर्त दवर, तो वाळ तूं बचाव जातलोय, तुजे घराणेंय बचाव जातले। उपरांत ताका आनी ताच्या घरच्या समेस्तांक तांणी देवाचें उतर परगट केलें। त्या रातीच्या वेळारच अधिकाऱ्यांनी तांकां वर्ण तांच्या मारांचे गायी धुले आनी ताणें आनी ताच्या सगळ्या घराण्यांनी पवित्र स्थान घेतले। उपरांत पावलाक आनी सिलासाक आपल्या बिडाराक वर्ण ताणें जेवण वाडलें। आपणाक लाभिल्ल्या देवाच्या भावार्था खातीर तो आनी ताचें कुटुंब संतोशान भरले। देवाचें उतार हें। तुजो उजवो हात विस्तारूं, म्हाका तूं राखताय देवा। म्हज्या तोंडांतले प्रार्थन आयकून घेतले म्हूण सर्वेस पुरा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दीन मस्ता। तुज्या दुता मुखार तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका सष्टांग नमस्कार करता। तुजो उजवो हात विस्तारूं, म्हाका तूं राखताय देवा। तूं बरो आनी विश्वासी, सगटा प्रास व्हरते तुजे नांव आनी तुवें दिल्ले उत। देखून तुज्या नांवाची खोगळी गाता, तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिले। म्हजे काळीज घट कन्न म्हाका धैरान भरलो। तुजो उजवो हात विस्तारूं, म्हाका तूं राखताय देवा। तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय, म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितें करूंक तयार। तुजो मोग सर्वेस पुरा सस्नांक पाळता, तुज्या हाताची कृत्या तुम्ही सर नाका।
संपूर्ण सताक वोन पायतलो हालेलुया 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 सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो सोवे आसो जुवां पर मने जेजु क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया त्या वेळी जेजुनो आपल्या शिसांक म्हणले पुन आता जाणे मका पाठयला ताचे सरशी हांव वेता तरी पुन तू खंय वेताय म्हणून तुमचे भितरलो कोणी मुझे लागीं विसारिना ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो देखून तुमची काळजां कंतीन भरल्यांत पूण सतत हांव तुमकां सांगतां हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडतलें कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना हांव वचन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशेन धाडटलो तो येतस पातका विशांत निती विशांत आनी निती फैसला विशांत संवसाराक गुण्यांवकार करतलो पातका विशांत कित्याक म्हाका ताणें सत्मनलो ना निती विशांत कित्याक हांव बापाशें वेतां आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे नात निती फैसला विशांत कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर कॅस्टीचें फर्मान पडलां हे सर्व तो रुजू करतलो देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आणि भयणीनो एक पावटी झाडां विशांत संशोधन करचो एक विज्ञानीचो पंगड एके हळ्ळेक आयिल्लो तांकां गरज आसची झाडां सोदून ते वेता आसतना तांकां एक विशेश झड तांच्या दिश्टीक पडलें आनी तें झड अनफॉर्चुनेटली एका गुणयेंत आसलें व्हडली सयत गुंडी ते गुंडयेक देवोंक इल्लेशें कश्ट आसले कितें करचें कशें तें झाड काडचें म्हळी आलोचन येता आसतना थंयसरच एकलो चरको भुरगो सोलोन वेसो ते पळयतात त्या भुरग्याक आपयतात आनी म्हणटात आणे थंयसर ते गुंडायेंत आमकां गरज आसचें एक झाड आसा तें तुवें आमकां खाण दिसय आमी तुज्या पेंकटाक एक घट्ट दोरी बांदतांव आनी तुका हळू या अगोर जावन तुका आमी देवयतांव आनी उपरांत आमी तुका
वयर काडता तुवें तें झड आमकां हाडन दिल्यार जालें। तेन्ना तो चर्को म्हणटा हांव एका व्यक्तीक हाडटां ताणें मात्र म्हज्या पेंगटाक बांदून ताणें मात्र दोरी सोडल्यार हांव देंवतां। तुमी कोणेय दोरी धरन दोरी बांदून म्हाका देंवयल्यार हांव देंवंक तयार ना। जायत त्या व्यक्तीक आपण हाड म्हणटात आनी तो धंवता आनी एकल्याक आपोवन हाडटा आनी तो व्यक्ती येवन ताच्या पेंगटाक दोरी बांदता आनी ताका ते गुंडायेंत देंवयता आनी तो धैरान म्हळ्यार बरी ते गुंडायेक देंवता आनी त्या पंगडाक जाय आसलेलें तें झड तो काडता आनी वयर येता आनी तो व्यक्ती जावन आसलो ताजोच बापय। वय मोगाळ भावान आनी भयणींनो त्या भुरग्याक ताच्या बापायचेर तितलो विश्वास आसलो, ताच्या बापायची मजत ताका आसल्यार कितेंच ताका सोडून घडचें ना म्हळ्ळी पातयेणी ताका थंयसर आसली आनी ते पातयेणेन कितल्याय गुंडायेक तो देंवूंक तयार आसलो। मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आयची शुभवार्ता आमी आयकली। आयचे शुभवार्तेंत आमी पळयता जेजू मोदे आनी शिसा मोदे संभाशण जाता आनी हें संभाशण जावनसो संदर्भ जेजूचे निमाणें जेवण आनी थोडोच काळ जेजू तांचे संगात आसा आनी त्या देखून शिस आकांतान भरल्यात। तितलें मात्र न्हय जेजू मेल्या उपरांत शिसांनी जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक साक्ष दिवंक आसा। जेजू पुनर्जिवंत जावन सरगार सोडल्या उपरांत जें कितें जेजूचें मिसांव आसा तें तांणी मुखार सून व्हरूंक आसा आनी हें मिसांव मुखार सून व्हरचें म्हळ्यार गुंडयेक देवल्या बरी सुलभायेचें न्हय आकांताचें। आनी जेजूक कळीत आसा ह्या मिसावा वेळार शिसांक खंडीत जावन ताका मेळ्ळेच कश्ट मेळटात, ताका आयिल्लेले आकांत शिसांचेरी येतात, शिसांक कुरसार सयत मारतात आनी त्या देखून असले मिसांव करूंक तांकां एका मजतदाराची गरज आसा, कुमोक करतल्याची गरज आसा आनी त्या देखून आयचे सुवार्तेंत आमी पळयता जेजू तांकां म्हणटा हांव वेतां, हांवें वेचें तुमकां बऱ्याक पडतलें कित्याक हांव गेल्ल्या करीत मजतदार तुमकां येवंचो ना आनी तो अखेरीक म्हणटा ताका हांव तुमचे सरशी धाडतलो। ह्या मजतदाराक ह्या पवित्रात्म्याक हांव तुमचे सरशीन धाडतलो आनी तो तुमकां ह्या मिसावांच्या वेळार धैर्य दितलो, आधार दितलो, मजत दितलो, उजवाड दितलो। ओ मजतदार, ओ पवित्रात्मो खंयचे रितीन त्या शिसांक आदार दितलो हें सवाल आमी विचारलें जाल्यार ह्या सवालाक जाप आयचे सुवार्तेंतच आसा। जेजू क्रिस्तस तांकां जाप दिता। खंयच्या रितीची मजत
शिशांक या पवित्र आत्म्यान तावन मेळटली ती मजत जावन आसा ही मगळ बाबांनो आनी भयणीनो. तो म्हणटा तो येतस पदका विशांत नीती विशांत आनी नीती फैसला विशांत संवसाराक गुण्यांवकार करतलो. संवसाराक गुण्यांवकार करन ही मजत तो दितलो. तसो अर्थ कितें गुण्यांवकार म्हळ्यार या गुण्यांवकार करचे म्हळ्यार कितें गुण्यांव म्हळ्यार कितें आमचें उणेंपण न्ही गे आमचे पाताक तें देव दाखोवन दितलो. संवसार पदकांत आसा संवसार सारकें करिना म्हणलें तो दाखोवन दितलो. संवसार सारकें करिना म्हळ्यार तसो आनी एक अर्थ कितें शिस सारकें करन आसात शिस सारकें जिवीत जियोन आसात त्या देखून सारके रितीन जियोंक आमकां भेना न्ही गे सताच्या वाटेन चलोंक कोणाक भें आसोंक नजो. पाताळ करूंक गुन्यांव करूंक मात्र भें आसोंक जाय. त्या देखून संवसार गुन्यांव करता या पाताळ कादारता पूण म्हजे शिस खऱ्या वाटेन चलतात म्हणलें पवित्रत्म दाखयतलो. त्या देखून शिसांक येंसी एक धैर कितें म्हळ्यार आमी कितें करता तें सारकें करता आमी कितें पातयेता तें सारकें आसा आनी त्या देखून सारकें आसा देखून सारकें करतल्यांक देव एक इनाम दिता. त्या देखून सारकें करूंक आमकां भिरांत ना आमकां भंय ना. सारकें करता आसतना आनी एकल्यान आमकां गुन्यांवकार केल्यारय आमकां मरणाची शिक्षा दिल्यारय वण ना हांव सारकें करनच फुडें वेता. ती जावन आसा मजत तो जावन आसा आदार. आतां खंयच्या विशयान बरो गुन्यांवकार करतलो ओ पवित्रत्मो संवसाराचे पाता खंयच्या रितीन तो दाखयतलो संवसार खंयच्या रितीन पाता करनासा म्हणून तो सांगतलो. पयल्यान पयल्या मगाळ भवन आनी बेनिनो पवित्रत्म गुन्यांवकार करता खंयच्या विशांत पातका विशांत. पाताक म्हळ्यार कितें पातका विशांत जायते आमी सांगयेत जायत्या रितीन आमी समजोवयेत पूण पाताक प्रमुख जावन कितें गे म्हळ्यार देवाच्या सोबदाक इनकार करचें जेजुकूच इनकार करचें देवाच्या सोबदाकच तिरस्कार करचें हें जावन आसा पाथाक. आनी पवित्र आत्मो शिसांक सांगतलो गे अळे तुमी शिसांनी पाताक करूं ना कित्याक गे म्हळ्यार तुमी देवाच्या सोबदाक म्हाका देवाच्या उतराक म्हाका मान दिला तुमी पातयल्यात संवसारान देवाच्या उतराक तिरस्कार केला संवसारान देवाचें उतर स्विकार करूंक ना. आनी त्या देखून मगाळ भवन आनी बेनिनो ही संगत जावन आसा शिसांक धैराची कित्याक म्हळ्यार शिस देवाच्या उतरां प्रकार चलतात देवाचें उतर तांकां जिवीत दिता देवाचें उतर तांकां जिविताक वन पायता. संवसार देवाच्या उतराक सोम्यांक तिरस्कार करता आनी त्या देखून कोण देवाक तिरस्कार करता तांचो नाश जाता. एके वाटेन संवसाराचो नाश जाता आसतना शिस बचाव जातात शिसांक जिवीत मेळटा आनी त्या देखून हें पवित्रत्म दाखोवन दितलो. जेन्ना पवित्र आत्म शिसांक हें दाखोवन दिता तेन्ना कितें जाता शिसांक देवाच्या उतरां खातीर जियोंक आनी मरोंक धैर्य मेळटा ते बियनांत. त्या देखून पळया धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांत पेद्रू आनी पाऊलू जावं पुरो आनी हेर धर्मदूत कितें करतात धैर्यान शुभवार्ता प्रगट करतात.
ते शुभार्था प्रकार जी येतात आणि हेरांक येशुभार्था प्रकार जियोंक ते प्रेरण देतात ते भियेनांत कित्याक म्हळ्यार तांकां कळीत आसा पवित्रत्म्या मुखांत्र देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंचेंस सारकें बरें ते मात्र आमकां जिविताक आपोवन व्हरता ही जावन आसा पवित्रत्म्याची मजत पवित्रत्म्याचो आदार हांव कितें करतां तें देवाच्या उतरां प्रकार करनासा त्या देखून म्हाका कोणाची पर्वा ना कोणाची भिरांत ना हांवें देवाक मात्र भियोवचें असलो मनोभव घेवन आमी जियोवचें हे पवित्रत्म्याच्या मजते वरवीं शिसांक साध्य जाल्ले आनी आतां आमकांय जेजूच्या शिसांक हें साध्य जाता ही मजत पवित्रत्म दिता दुसऱ्यान मोगाळ भावान आनी भयणीनो खंयच्या विशांत संवसाराक तो गुन्यांवकार करतलो नीती विशांत कितें नीत ही आमी पळयता मोगाळ भावान आनी भयणीनो मनशा दृश्टेन आमी ह्या क्रुसाचेर जेजूच्या मरणांचेर दिस्त घाली जाल्यार आमकां कितें दिसता नीत कोणा कोणा कुशी आसलेल्या बरें दिसता संवसारा कुशी आसलेल्या बरें दिसता न्ही गे जेजूक अनीत जाल्ल्या बरें दिसता जेजूक अनीत जाल्ल्या बरें दिसता आनी तेन तो क्रुसार मेल्ल्या बरें दिसता त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो अखेरीक आमी पळयतां पयशिल्या दृश्टेन आमी पळयतां जाल्यार अखेरीक कितें जालां कोणाक नीत मेळ्ळ्या संवसाराक न्हय जेजूक नीत मेळ्ळ्या कित्याक बापान ही नीत जेजूक दिल्या ताणें जेजूक मोरणांतच कुसोंक सोडूंक ना बदलाक ताका ताणें जिवंत केलो पुनर्जिवंत केलो तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवंत केलो मात्र न्हय सर्गाक ताणें ताका आपोवन व्हेलो जेजूचे अंत्य कुरसार जावना तो सर्गाक सडला तो जिवंत जाला त्या देखून जिवंत जेजूक पळयता आसतना आमकां कळीत जाता अखेरीक नीत आमचे जाता जेजूचेर विश्वास दवरल्यांचे जाता जेजूचेर पातयेल्ल्यांचे जाता संवसार एक रितीन आमकां अनितीचें फरमान दिवंक पुरो संवसारा वरवीं आमकां आनी ते वयर आनीत जाता जावंक पुरो पूण अखेरीक मोगाळ भावान आनी भयणीनो नीत कन्न दिवची संवसारान न्हय मनशान न्हय बदलाक देवान त्या देखून हें कोणाक कळीत जाता शिसांक कळीत जाता कोणा मुखांत्र कळीत जाता पवित्रात्म्या मुखांत्र कळीत जाता पवित्रात्म्या मुखांत्र जेजूक मेळिल्ली नीत कितें म्हणून तांकां समजता आनी त्या देखून शिसांक ही एक मजत मेळटा गी ते संवसाराच्या अनितेक भियेनांत मनशान अनीत केली देखून ते कावचे नांत मनशां तावन अनितेक वळोख जाता म्हणून ते फाटी फुडें पळयनात ते भियान भितर बसनात बदलाक आपणाक देव नीत कन्न दितलो देवा तावन ती नीत वाळून येतली म्हळ्यार त्या विश्वासान ते धैरान फुडें वेतात पवित्रत्म ह्या रितीन तांकां मजत दिता देवाची नीत आमचे सवय आसा त्या देखून आमी धैरान वेता आनी अखेरीक मोगाळ भावानो आनी भयणीनो जेजू खंयच्या विशांत गुन्यांवकार करता नीती फैसला विशांत जजमेंट नीती आनी नीती फैसल सोडून एकाच रितीचें अखेरीचें जजमेंट फैसल दिवचें आमी म्हणटा जजमेंट दिवचें वाक्मूल दिवचें तें कोणें गे म्हळ्यार तें देवान त्या देखून शिसांक पवित्रत्मो हें सत शिकयता तुमचो अखेरीक जज कोण गे म्हळ्यार मनीस न्हय त्या देखून तुमी जिवितांत जियेत आसतना देवाच्या उतरां प्रकार जियेत आसतना मनीस खंयच्या रितीचें वाक्मूल दिवंक पुरो त्या देखून ताका भियेनाकान
अखेरेक वाक्मल दिवचे देवान आनी ध्या दिकोनो देवाक भियया आनी पवित्र आत्म्या मुखांत्र त्या शेसांक कळीत जालां की तेंगे म्हळ्यार वय जेज जावन आसा निमानो जज तो थंयसर अखेरीचे जजमेंट दितलो त्या देखून आमचे गुमान ह्या संवसारांतल्या जजमेंट्सांक न्हय वाग्मुलाक न्हय बदलाक त्या जजमेंटाचेर आमचे गुमान आमी दवरी जाय म्हणून पवित्र आत्मा शेसांक शिकयतलो आनी त्या देखून मनुष्याच्या वाग्मुलाचेर गुमान दवरून ते जियेनात बदलाक देवाच्या वाग्मुलाचेर गुमान दवरून तांचे जिवीत ते जियेतात आनी अशें मगाळ भवनान बेनीनो तीन रितीनी पवित्र आत्मो संवसाराक गुन्यांवकार कर्ण ह्या शिसांक ताची मजत दितलो आनी त्याच पवित्र आत्म्याची मजत आमकांय आसा मगाळ भवनान बेनीनो कित्याक आमकांय जेजू ताचें शुभवर्तमान ताचें मिसांव मुखारसून व्हरूंक आपयता आमी उडासांत दवरूंक जाय पयल्यान पयलें मगाळ भवनान बेनीनो पाताक म्हळ्यार देवाकच इनकार करचें जेजूचे शिकोवण इनकार करची त्या देखून खंयच्याय कारणा खातीर जेजूक आनी ताचे शिकोवणेक इनकार करिनासतना गुण ते तिरस्कार करिनासतना जियोंक आमी फुडें सरया ह्या पासून पवित्रोत्मो आमकां आधार दिता देवाचें उतर जावन आसा मात्र सताचें उतर दुसऱ्यान मगाळ भवनान बेनीनो नीत आमकां अनीत जायत्य रितीन जाता जावं पुरो बिये नाकांत देव देवाची नीत अखेरीची त्या देखून ताची नीत तुमकां मेळटली तो तुमकां नितीबंद करतलो आनी अखेरीक मगाळ भवनान बेनीनो निमाणी जडती जाता आसतना निमाणी जडती करची देवान त्या देखून ह्या संवसारांतले जडतेक भिये नाकान संवसारांतल्या जडतेक गण्णे करिनाकान देवाचे जडतेक फूट कर्ण तुमचे जिवीत जियोंक फुडें सरा ही जावन आसा मजत त्या पवित्र आत्म्यान आमकां आजून दिवची त्या शिसांनी त्या पवित्र आत्म्याची मजत घेतली आनी जेसून तांकां वचोंक सांगलेल्या त्या गुंडायेक धैरान ते गेले धैरान ते मुखार सरले धैरान त्या कश्टांक तांणी खान मारली आमी मगाळ भवन आनी बेनीनो ह्या पवित्र आत्म्याची मजत ताणें आमकां दिल्या देखून आमी धैरान फुडें वचया आनी आमी त्या मिसावांच्या गुंडायेक फुडें फूट कर्न फाटीं पळयनासतना मेटांक खाण मुखार या ह्या पासत त्याच पवित्र आत्म्याची मजत आमकां व्हड मापान हर एक दिसा हर एक घडे तो जेजू ज्या पवित्र आत्म्यान ताणें बसयलेलो आसा तो दिवंक दी म्हणून आमी मागया मगाळ भवन आनी बेनीनो देव जायत्या रितीनी आमकां मजत दिता ताच्या पुता तावन ती मजत आमकां मेळा अशें करता मात्र न्हय ताच्या पवित्र आत्म्यान तावनी आमकां ताचो आधार फावो जाता देवाची मजत देवाचो आधार सदांच आमकां आसा म्हळ्यार विश्वासान आतां आमची मागणी भवार्थान विश्वासान ताचे समोर दवरया सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापांक याजकांक धार्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सर सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभारांनी सता नितीन आमचो देश चलून व्हरूंक सर भ्रश्टाचार अनीत अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बोलून तांची जिणी होगडायनाशें बगर तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ सांता सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांची मागणी आनी ते सवां तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुनशेताक आयल्यांत तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर
आनी तंका तुझ्या भरपूर आशीर्वादाने भर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टूंच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल सर पिडेशिडेंतली तांकां निवार म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक ह्या पूण शेताच्या अभिवृद्धेच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाटी दी फुडें जावंक आसची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता हांव बापा आमचें मागणें आयक आमकां देवाचो आदार गरज आसा कित्याक आमी पिडेंत आसा कश्टांत आसा समेसान पडलेलीं आसा बऱ्यापणाचो उण अभाव आमकां दसता कितें बरें जाय जय आसुल्लें तें जायनासलेल्या त्या आकांतांत म्हणल्यार बरी आमी आसता देवाचो आदार आमकां हर एकल्याक पावो जावं दी तो आदार आसा म्हणल्यार विश्वासान आमी धैरान आमचें जिवीत जियोंक बवर्तान धैर सांडी नासतना आमचें जिवीत देवाच्या त्या आजारपणांक साक्ष जावन आमी जियोंक आमी गरजेची मजत मागया सर्गेच्या भोवमगाळ बापा तुज्या वरत्या आदारा खातीर तुका आमी अर्गान दिता आसतना तुजो आदार मागोवन आमी तुज्या समोर दवरलेली मागणी तुज्या हांवें आयकून घे आनी आमकां अधीक मापान गरज आसो तुजो आदार तुजें तावन तुज्या पुता तावन आनी तुज्या पवित्रात्म्यान तावन लाभय म्हणून तुज्या लागीं आमी मागता हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान कासो अर्पिता तुका पुरतो मोगासो एकोटासो बापा क्रिस्ता कूड रगदी तू आमकां काणगी सोम्या काणिको मोगण तुज्या भुरग्यांचो वाशी काळ जान दिवचो म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात सर्व पदवेदार आनी भोवर्त्या देवा तुज्या भाग्यवंता आंतोनीच्या उगडासाक वो यज्ञ समर्पण तुजें थोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपटून तुका उलो मारता आमच्या गवळ्या काल तुज्या मोगांत जियोन सासनाचें जोडवण जोडूंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस पोरा थंय उबारता सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस पोरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो
अंतोन तुझा भक्ता चमाना ओ नोवेनासो दीस संभ्रम तुझे पवित्र सभेक तू फावो करता ताचे पुण्यवंत जीवित आमका धीर दिता ताची शिकोण आमचे गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुझी स्तुती गायता पवित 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 दळबारांचो सर्वेस परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय ओम सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका जय सर्वेस पौराजे नवे ये ताका जय ओम सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका बापा करस तुम पवित्र तुमसो सगळ्या पवित्रपणांची जर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागतांव जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्त मरण सोंपेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारोवं दिलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावरता सो गुट परगटूया सौम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुना जीवन आमी भरगडता तुझ्या येण्या सुन्या जेजू आमी त्रेता बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवितासो उंडो आनी ही सोडोवणेची काल्स तुका समर्पितांव तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागतांव सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगवंत बापा जेराल्ड आयसक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय पुनर्जीवनपणासो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक
तुझे परसळीत मुखा मळ पळोवंक फावो कर. आम सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे मे संगाती भगवंत झुजे तुजो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पदा बरपी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एक पणा सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनांच्या ससना आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें सुशिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमचे पदकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गेचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पदकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवड सुलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमच्याय सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढलेले आमचे काबूल देवाचे शेणीये संसाराचे पाप काढलेले आमचे काबूल देवाचे शेणीये संसाराचे पाप काढलेले आमका शांती दी आमका शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणांक आपयल्यान तिने जावन सुभाग्य. सोम्यान तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायके मेळटले.
नंदन करता स्वागत मुगाल सोमिया तारजान ये माता माकास तुका दीवु तुझे तये जाता प्रार्थुया सर पदवेदार देवा शांति जाने सर बुजवने चा बापा तुझा भक्ता आंतोनी का तेर तुका वाकणों का मैं तुझे भुरगे आंगा एक टाइन सल्या या पवित्र जमनान तू आमका दिता इत्या जेजूचा कुड़े रक्ता चा बड़ान या संसारांत तुझे पवित्रतायेन आम्ही भरू आणि सरकार सासनाचे सोडवण जोडून आमच्या महिमेवंत भावा बहिणींच्या संगात निरंतर तुका वाकणों पावो क्रिस्ता आमच्या सोम्यावर वे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमच्या सोवे आसू आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन वसून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमका धाडता देवाचे होडू सांतांतोनीचे मजत मागून सांतांतोनीचे नवेन आम्ही आराम करूया समेस्त आम्ही उभे रव्या सुरविले गीत गाव्या सांगलिंग तो फोरमायता आदल्या पांगल्यांक भेर्यांक पावता किते सांडल्यार दाखोवन दिता लाना वोडांक भुजोवन काडता पान नंबर 16 नोव्यानाचे मागणे संगता भक्ती नमी म्हणया ये वर्त्या संता सांतांतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर सुख अनवरां देंवसार आनी सोर तरांची वासाची पिडा पयसरता मन उगडास कर तुझ्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ दर्ये थंड जातात बंदेवनांचे संकळी तुटोवन पडतात तोंडे उठोवन चलतात कुरडे पळयतात केप्पे आयकतात मने उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सोर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रासार नपयस जातात आनी आमच्या सोर गरजां दोन पावताय सोर पातणी तुजे दवन तुजी कुमक आमी मागतांव इतले व्हडे आशेन आमी मागतांव तें सोर आमकां जोण दिवन तुजे पदवे संसाराक दाखय आमेन ते सवा सांत आंतोनीच्या मागण्यांचो आदार सोदून देवा समोर आम्ही दवरया सांत आंतोनीच्या मजतेन देवाचो आदार या सक्कड भाव भयणीक गरजेंत आकांतांत असलेल्यांक फावो जावं दे सुरू केल्लें घराचें काम बेगीनच पोंता पावंक शिरांची आनी डिस्क समस्या परिहार जावंक भुरग्यांचे देणे मेळोवंक बोर्ड परिक्षेक हजर जावच्या भुरग्याक शिकोवंक बरी मत मेळोवंक एप्लाय केल्ली विजा वेगेन्स पास जावंक मेळोवंक सेकंड पीयूसी परिक्षा बऱ्यान जावन बरे अंक मेळोवंक एके आवयक आनी पुताक कोर्टांत न्याय मेळोवंक भुरग्याक बरें शिकप भलायकी आनी लांब आवक मेळोवंक बऱ्यान पळोवच्या कुटुंबांच्या सान्यांचे सर्व बरें जावंक मुखलें शिकप समता बरेग तें शिकप बऱ्यान फुडें वचूंक भावाचे समस्या सगळे परिहार जावंक एकल्याच्या बापायक आनी बाबाक बरें काम मेळोवंक
कुटुंबांत आसलो मनस्ताप पैस वसोंक निवारोंक बरी सरीक मेळोन वेगीन खासार जावंक गेविन लूक म्हळो भुरगो ऑटिजम पिडे वरवीं कश्टाता ताची पिडा बेगीन गूण जावंक एकल्याचे पुताक बरी भलायकी मेळोंक गोवान मोगान आनी एकवटान जियोंक परगवांत बरें काम मेळोंक पुतान आनी सुनेन मोगान एकले लागीं उलोवंक मातेन दूख गूण जावन सगळी पिडा पयस वसोंक बी पी गूण जावंक डायबिटीस नॉर्मल जावंक घर जागो विकून वसोंक मोबायल वापर एका भुरग्यान उणो करूंक कॅनडा वसोंक गरजाची परिक्षा बऱ्या रितीन ती बरोवन बरें फलितांश मेळोवन पास जावंक आनी आशिल्ल्या गांवांक पावोंक एकल्याक आमाल पियोवची संवय आसा ती ताणें सोडोवंक आनी बरी बूद ताका येवंक एकलो दुबय आसा विजिटींग विजार गेल्लो आसा विजिटींग विजा बेगीन अखेर जावचें आसा काम मेळ्ळें आसा पूण काम मेळच्या खातीर एका सिग्नेचराची मात्र गरज आसा ते सिग्नेचर बेगीन मेळोवंक आनी विजा विजिटींग विजा काबार जावचे पयलें काम मेळोवंक देवा सादर मागया बरें काम मेळच्या पासत इगर्जेचें काम बऱ्या रितीन जावचें पासत आनी चिंतलीं कामां सांत तीं पोंदाक पावचे पासत आमी मागया एकल्याचे गरजागे विकून वसोंक प्रयत्न करते आसा बऱ्या मोलाक जागो विकून वसोंक आनी त्या जाग्यार बरें घर बांदूंक आदार मेळोवंक आमी मागया घराक वसोंक एक वाट जावचे पासत आमी मागया मॅनेजराक कलतेपण येवंक आनी ताणें ताच्या हाताखाल काम करच्या एका व्यक्तीक बरें करून ताणें सांबाळूंक देवा सादर मागया घराक गरजेची करंटाची सकत येवच्याक मागया बीपी शुगर कॉलेस्ट्रॉल हे सगळें नॉर्मल जावच्याक मागया या त्या सवा बराबर आमी हांगासर ह्या पुणशताक सभार त्या सवा घेवन आयल्या सांत आंतोनीच्या पांयांतळ आमी दवरया आमच्या पासत आमच्या संगाता बापा लागीं देवा लागीं माग म्हणून आमी ताची ससाय मागया फाटल्या हप्त्यान फाटल्या वर्सांनी फाटल्या म्हयन्यान जायतीं भक्तेक हांगासर आयिल्ल्यान तांचे त्या समा सांत आंतोनीच्या पांयांतळा ताणें दवरल्यान जायत्या जाणांनी फोना मुखांत्र ईमेला मुखांत्र मॅसेजी मुखांत्र मागोवंक सांगिल्लें आसा तांचे सगळ्यांच्यो गरजो तांचे सगळ्यांचे इरादे आमी सांत आंतोनीच्या पांयांतळा दवरून ताच्या मागण्यांचो आधार पिसारून आमी आमची त्या सम आमची मागणी देवा समोर दवरया बापा समोर दवरया बाप ती आयकून दे तसो आधार आमकां बेगीनच फावो करून दे उबी रव्या पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे ये केरेकट्टेच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असऱ्या मरिफा तुजी मजत मागून ह्या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाती खातीरसो लोक घेवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांचे देणे विशेश ह्या असऱ्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडियात्म्यांच्या गरजां पाव म्हण तुजे लागीं कलतेपणी मागता परत आमच्या जण एकल्यांच्या वैयक्तीक गरजां सुगडा समी काडया आमच्या लागीं मागोवंक सांगलेल्यांसो आनी तांच्या त्या सवां सुगडा समी काडया
वडा बाबरदान मागण्या आमी मुखार सिया यो आमचो स्वर्ग जो देव आमच्या बापाच्या पांयांत तळीतून दवर तुझ्या मोगाळ विनतेन काकुळतदार देव ते मागणे स्विकार सुंदी सर कश्टांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें पिडेशिडेंतलें आनी वायटांतलें आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकार मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेसूक आनी पवित्रत्म्यांक महिमा जावन दी आमेन सांत आंतोनी आमा पासून विनती कर क्रिस्ताच्या बोसणांक आमी फौजांच्या खाती प्रार्थुया सर्व पदवेदार देवा तूं एकलोच विचित्रां आनी आजापांक करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका हो लाभ दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर पिडेस्तां खातीर माग्या आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या आस्पत्रेंत चिकित्सा घेवन आसलेल्या एक ना एक रितीचे पिडेन कोस्तोंच्या रियकल्यांक जेसूची मजत मेळोवन दी जेसूचे सक्तेन तांची पिडा पयस सोसून दी तांकां भलायके पाटी मेळोवन दी म्हण आमी माग्या प्रमुख जावन भुरग्यां पासत माग्या जायतें भुरगीं ऑटिजम पिडे वरवीं कश्टातात ह्या वरवीं आपय आवय बापायक जायतें दूख आसा आवय बापायक जायते कश्ट जातात प्रत्येक जावन ल्हान भुरग्यांक आशिर्वाद दिल्लो जेजू ह्या सगळ भुरग्यांक तसो आशिर्वाद दिवंक दी तांचे तान पयस गेल्ली भलायके तांकां तो पाठी मेळाचे करून दी आनी सदांच तांकां बऱ्यांतले बरे भलायकेन तो राखून दी सांबाळून दी म्हणून आमी माग्या सोम्यांचे नावी आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या दयनायक आमचें मागणें आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावून दी सर्वेस पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्याय सोबे आसूं प्रार्थुया सर पदवेदार आनी ससण देवा तुजी गूण करची सकत पिडेस कुडींनी वचून कोस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी वडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासांतले तांकां सोडय मोतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तान पयस कर तुजे अगणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भगवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतेन कुडियात्म्याची भलायकी लाभय ह्या पुणशतांत तुज्या दैवीक सहवास सुसंतोस आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडुली ती तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणी आनी देखी प्रकार चलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतान जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं भक्तांच्या पवित्रपणा वरवीं तांणी वापरलेल्या वस्तू मुखांत रेलिके मुखांत देवाचो आधार आमकां मेळटा देवाचें बेसांव आमकां फावो जाता हे रेलिकेचो आशिर्वाद आमचेर आमी मागता आसतना सांत आंतोनीचे मजतेन ताणें जियेल्ल्या पवित्र जिनेचो फळ जावन आमकांय ताच्या पवित्रपणांत वांटो मेळोवन दी आनी ताच्या आदारान आमकां आमच्या कश्टां आकांतांत बरेंपण फावो जावन दी सुटका मेळोवन दी म्हणून आमी मागून रेलिकेचो आशिर्वाद आमचेर घेवया सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं आमेन तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळ्ळो आमेन तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या पाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिव सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवू आनी सदांकाल रावूं आमेन
आम्ही सेवकेच्या जेवणांचेर देवाचो आशीर्वाद आम्ही मागया. सर्गेच्या भोवमगाळ बापा तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्ल्या ह्या देण्यांचेर ह्या जेवणांचेर तुजो आशीर्वाद घाल. हे सेवच्या आमकां सदांच कुडियात्म्याचे भलायकी मेळोवन दी. तुज्या राजा खातीर वावरूंक आनी तुज्या पुताचे शिकवणे प्रकार जियोंक ह्या जेवणांतान आमकां घटाय फाव जावं दी. आनी सांगाता तुज्या मोगाचेर सदांच विश्वास दवरून धैरान आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक आमकां फाव जावं दी. सांगता हें जवान आमकां दिवंक आदार दिल्ल्या सक्कट दाणेचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजो आदार तांचे जिणेंत निरंतर तांकां फावो जावं हें मागणें आमी करता. तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान आमेन. निमाणें गीत आमी गावचें. लागी भक्ती पोणी सांतांतो